ओल्ड गोवा बायपास रस्त्यावरून सुसाट येणारी वाहनं स्थानिकांच्या जीवावर उठली आहेत. आतापर्यंत या धोकादायक रस्त्यावर 20 जणांना जीव गमवावा लागला असून उड्डाण पूल उभारला जात नसल्यानं स्थानिक संतापलेत. पाहुयात श्याम सूर्या नाईक यांचा ग्राउंड रिपोर्ट. ओल्ड गोव्याहून पणजीकडे येणारा बायपास चिंबल इथं धोकादायक बनलाय. उतरणीवरून सुसाट येणारे वाहन चालक चिंबलमधून जाताना सिग्नल पाळत नाहीत, त्यामुळे अनेक अपघात घडलेत. या ठिकाणी उतरणीवर वळण आहे, त्यामुळे वाहन चालकांना पुढच्या अरुंद रस्त्याचा अंदाज येत नाही. या भागात उड्डाण पूल बांधण्याचं निश्चित झालेलं असतानाही कार्यवाही होत नसल्यानं स्थानिक संतापलेत. फ्लायओव्हर ना सांगा म्हटल्या जेव्हा पॉलीचे घर असले त्यांना पॉली ऑब्जेक्शन हट्टा म्हणालो तो पॉलीचे घर काढून 1.5 वर्ष झाले. पॉली नेवे घर बांधले तो रावंक गेलो थंय तरी असताना फ्लायओव्हर ना. यांच्याकडे हॅलिपॅड मोदी येता म्हणून हॅलिपॅड बांधपाक एका दिसान जाता, हो फ्लायओव्हर जायना यांच्याकडे. जेव्हा इलेक्शनां येतात त्यांना पैशांचो धुवड जाता, हो फ्लायओव्हर जायना. हांगा लोक मरता, लोकांक हेल्प करपाक आम्हीच असतो हांगा. म्हणजे लोकांक जेव्हा फाटी आणि एकदा झालो त्यांना लोकांक गाडयांच्या आणि पारवी घेऊन काढलेली आहात आम्ही लोकांनी, लोकल लोकांनी, कळ्ळें तुका. पूण हो फ्लायओव्हर करपाचें आजून हें करिना. कमीत कमी 500 तरी हांगासर इन्सिडंट असो जाला मेला लोक, तरी हांचो फ्लायओव्हर जायना. आतां लोकांनी डिमांड केला म्हणून हांच्यांनी आतां रॅम्बलर हाडून आतां कॉपेस करता हें करपाक, कळ्ळें तुका. तें आमकां बरें दिसलें कितें अशेंच तरी हे फ्लायओव्हर करचे गोवर्मेंटा कडेन मागता बेगीनच्या बेगीन. तुमी आतां पळयला आसतले जो सर्वीस रोड आहा तो झिगझॅग आहा. जे इंजिनियर हेका अपॉयंट केल्ले ते इंजिनियर काय पयले दुसरे घाललेले ते भुरगे म्हाका कांयच समजना. तो रोड पयशे जाल्यार तो झिगझॅग आहा सर्वीस रोड, आनी येवन जो सर्वीस रोड आहा तो खंयच्या खंयसरूय आहा. म्हणजे इंजिनियरींग कोणी केला पळय हेका तकलीच ना. कोणो तरी बरो करतलो इंजिनियरींग, पूण हे गव्हर्मेंटाचे न्हू इंजिनियर अशें म्हाका दिसता. बुधवारी संध्याकाळी याच रस्त्यावर एका सुसाट ट्रकच्या धडकेनं व्यंकटेश कारापूरकर या स्थानिक ज्येष्ठ नागरिकाचा मृत्यू झाला. विशेष म्हणजे या अपघात प्रवण क्षेत्रात स्पीड ब्रेकर्स उभारावेत यासाठी कारापूरकर हे आग्रही होते. या ठिकाणी रस्ता ओलांडताना पादचारी आणि वाहन चालकांना जीव धोक्यात घालावा लागतो, त्यामुळे यापुढे तरी उड्डाण पूल उभारण्याबाबत गांभीर्यानं पावलं उचलावीत, जेणेकरून दुसऱ्या कोणाचा जीव जाणार नाही अशी मागणी कारापूरकर यांच्या कुटुंबियांनी केली आहे. आनी तो थंय उबो रावलो, सिग्नल ग्रीन आसलें तेन्ना ह्या ट्रॉलरान सिग्नल जंप करून ताका हें केलें जितेंद्रान आनी तो पळो. कितें मारलो तेणें? हें मारलें तेणें ट्रॉली मारली 40 फीट. ओके. फक्त गोवर्मेंटा कडेन आमकां एकूच हाडलें की हांगा एक सेफ्टी खातीर आनी कोण असो गावचो न्हू, कोणाचो बापूय कोणाचो भावाचो गावचो त्या खातीर आमकां जंपलर घालचे स्पीड लिमिटर. आतां दिसता की गोवर्मेंटान धाडलेले आसा, सध्या काम चालू केल्लें आसा, जें आमी कालच्यान बॉम्ब मारताले ते तेंच्यानी चालू केल्लें आसा. सो एटलिस्ट म्हाका दिसता जो पर्यंत हो फ्लायओव्हर जायना तो पर्यंत एटलिस्ट स्पीड तरी लिमीट जातली. एक्सिडेंट चालू आसता हांगा, एक मेजर एक्सिडेंट जो जाल्लो ते 7 जो गाडयांचो एक्सिडेंट चल्लो हांगा. 7 एक 2 ट्रक 2 गाडयो 2 स्कूटर असो एक एक्सिडेंट जाल्लो. म्हाका दिसता आतां पर्यंत 200 लोक तरी मेल्ले आसा हांगा. हो सारको डेडली झोन हांगा एक्सिडेंट जातात. एक्सिडेंट जाता, ट्रॉली आसा त्यो पडटा, हे आसात हांगा. एक म्हयन्यान 2-3 इन्सिडेंट आसूंकूच जाय. सो सारको हायलायटेड झोन. आनी आमचे जे आसा, जे आमचे चिमोलचे लोक, रायबणचे लोक जे क्रॉस करता पळय, तेंचे आमची बायलां जाणटे जे क्रॉस करता तेंचे खूब त्रास जाता. आनी ते सिग्नलाचो जो टायम आसलो न्हू तो 15 सेकंड आसलो, जस्ट 15 सेकंड. सो तो वाडोवचो, तो एटलिस्ट म्हाका दिसता 60 सेकंड तरी करचो आमच्या खातीर. कित्याक तितून 15 सेकंदान कोण जाणटी जावं बायल क्रॉस करूं शकना. तब्बल 8 वर्षापासून हा फ्लायओव्हर प्रलंबित असल्याचं कुणाल कारापूरकर यांनी सांगितलं. रस्त्यावर कमी उंचीचे गतिरोधक घालण्याचं काम गुरुवारी सकाळी हाती घेतल्यानं आता काही प्रमाणात तरी वाहनांच्या गर्दीला लगाम बसणार आहे. दरम्यान सांताक्रूजचे आमदार रुडॉल्फ फर्नांडिस यांनी घटनास्थळी भेट देऊन चिंबल उतरणीवर 3 ठिकाणी जास्त उंचीचे गतिरोधक घालण्याची मागणी केली आहे. हिंगाचो हो ब्रीज जो बांदपा जालो खूब वर्सां आदी जावंक जाल्लो, हो कित्याक सांडला म्हणून हांव नजो. आतां आमी गेल्ला तो फास्ट करपाक, आनी आतां आमकां एश्युरंस दिला तेणें 2 म्हयन्या भितर आपूण करता म्हणून सगळें. कोणें? इंजिनियरान हायवे.
किदें करता म्हणून ब्रिज ओवरब्रिज आमचो फ्लायओवर बांदता म्हणून आतां कितें जालां ताका सांगलां हांवें म्हाजे म्हाका तुमी सगळे डॉक्युमेंट दाखोवया कितें कितें बसी तुमची जाल्या पळय ते आयज पासून कळ्ळें न्हू कित्याक आमकांय फॉलोअप करूंक जाय हेजेर कळ्ळें तेज्या आदी टॅम्पररी आमी ताका सांगलेलें स्पीड ब्रेकर घाला म्हणून टॅम्पररी आतां हो वयर पळय घाला तेन्ना ट्रॅफीक चड फास्ट येता न्हू हिंगा ताका सांगलें रंबलर घाल मात आमकां रंबलर जाय हेजे टाराचे डांबराचे कळ्ळें न्हू आतां फुडें पळय आतां आनीक दोन रंबलर जाय हो एकूच रंबलर न्हू टोटल तीन रंबलर तांकां काल सांगल्या रंबलर म्हणजे ताका सांगलेलो हांवें एक हीप एक हप कसो कर म्हण फुडें ओके आतां कितें जालां वसलें तर करीत जाल्यार थिंगा कांय फायद्याचें ना ताका लागून तेणी डांबराचें करपाचें तें फुडलें कित्याक फुडें आमी ताका असलें करूंक दिवचें ना तें करता म्हणलें तेणी आतां हें बी कमी केलें तेणी काम हय म्हणटा तें केलां मात हें आमकां सॉल्व जावचें ना आमचें प्रोब्लम आमकां गाडयो स्लो जालेली जाय हे ट्राक येता ते पास येता आनी व्हडल्या ट्राकाक हे रंबर व्हडले न्हू हे रंबराचे वयल्यान कांयच करून वयता ते ताका लागून आमकां डांबराचे मोठे रंबलर जाय ते रंबलर डांबराचे मोठे घालता म्हणल्यार तेणें आतां एक आतां हंप घाल म्हणटा एक ओके कळ्ळें न्हू घालता म्हणलो तेणी आतां घालता म्हणलां आनी खरें म्हणल्यार हे थिंगा येयलेले घालपाक ओके मात हे आमकां थिंगा सो नाका ओके आमकां जाय हेजे डांबराचे चिंबलच्या या धोकादायक रस्त्याबाबत अनेक वेळा आवाज उठवून सुद्धा सरकारला जाग येत नसल्यानं स्थानिक संतापले आतापर्यंत या भागात शेकडो अपघात झाले तर सुमारे 20 जणांना जीव गमवावा लागला त्यामुळे उड्डाण पुलाचा विषय लवकरात लवकर मार्गी लावून चिंबलवासियांच्या मानेवरचा हा मृत्यूचा सापळा सोडवावा अशी मागणी स्थानिक करतायत चिंबलहून श्यामसूर्या नाईकसह ब्युरो रिपोर्ट गोवन वार्ता लाईव्ह